तुमगेले तुझ सकल आहाय ते मी आमगे बायलां सांगिले 9 वरांचे जात्रेक सकाळीचे इंकपा हालसो बंद म्हणून तेका लागून आम तुका फोन केलो तुवें आमगे अपॉइंटमेंट दिलो तुवें आयको ऑफिसरां सांगिले तेका हायकोर्टा अपील घालपुसान आयको तें इकून दिलो हे तुगेलें बरेपण हे भाशेन तुवें केलें म्हणून आम तुका देव बरें कोताय देव बरें सारकें बाबा कित्याक तुवें म्हाका उगड आसा गेले त्या वर्सा तुवें सीएम आम तुजी फोन मान सीएमान सांगलोले ते लोकल नुस्त्याकारां इकून दी म्हणून सो तेका लागून आम तुका सांगिलां सो देव बरें कर तुका आतां तुवें कितें कर 1 म्हयन्या भितर बेगीन कर तुमकांच बरें तें तुमकां हांगा येवपाची मागीर गरज ना सर आतां कोण घालच्याक मेळपाक पडना तुमगे रिप्रेझेंटेटिव्ह कितें वचत मेळा सोमती हियरिंग जातली तुमची आमच्या अशें आसा आनी तो पेरिशेबल आयटम तो तुमचो दवरपाक मेळना आयटम ते बेगीन हियरिंग घेवचें पूण तुजो एडवोकेट मागतलो अर्जंट बेसिसाचेर मागतलो थोडे मॅटर कशें आसता आज घाल्यो की कोर्टाक जाय तेन्ना मेळटा ह्यो अर्जंट बेसिसाचेर मेन्शन केल्यो न्ही जाल्यार तुका अर्जंट मेळटलें बेगीन ऑर्डर मेळटली सुटलो ओके हे डिपार्टमेंटान सांगिल्लें तुमी हालसो 9 वरांचेर नुस्तें इंकपाक बंद म्हणून सो आमी आमगेले चेअरपर्सन आहा तेजें नांव कितें दायजी काल फोन केलो बाबा आमकां नुस्तें इंकपाक बंद करूं लायलां दायजीन लास्ट इयर सीएमा सांगून आमगेले बाजारात गेट ओपन करून आम नुस्त्या पडटे हुंचे टायम हांवें नुस्तें इंक म्हणलें सो जायजीन आयकोय सांगिलां ते आमगे ट्रेडिशनल नुस्त्याकार तेका इंकपा दियाय कांय आपण तुमकां प्रॉब्लेम करपा ना ते पासत हांव तेका देव बरें करूं म्हणटा आमगे नुस्त्याकार भावां आनी बायलां नांवां कितें कोर्टान बी वच म्हटलां तुमकां तेणी सांगिलां कोर्टाक तुमी अपील कोराय म्हूण आमी ट्रेडिशनल नुस्त्याकार आमगे दोयऱ्या नुस्त्या मान आमगे गोंयच लोकां नुस्तें इंकताय म्हणून कळ्ळें तुका कित्याक आमगे नुस्त्या मरे खुंयचे टायमा येता आमकां टायमींग आसना सो ते भाशेन अंडरस्टँडींग जाला तें आम कोर्टाक सांगतले आनी कोर्ट गोंय आमच्या फावरान करतलें काम फिशरमॅनाचें कशें आसता की तांचें नुस्तें टायमींग नासता येता तांच्यो बोटी जेन्ना भायर वतात तांकां टायमींग नासता केन्ना येता तें आमचो होलसेल मार्केटाचो टायमींग 9 पर्यंत आसता सो तांचें एक येता नुस्तें 9चे भायर येता 10 येता 11 येता 12 येता थोड्यांचे सांजचे येता सो तेन्ना तांकां विकपाक मेळना सो तांचो एक डिमांड आशिल्लो की आमकां तो विकूंक दिवचो म्हणून आमचे येता तेन्ना तो पेरिशेबल आयटम आशिल्लो तेन्ना आमी तांकां सांगिल्लें आमी हेल्प करता म्हणून आनी तांकां सांगलां तशें रिस्ट्रिक्शन्स नांवाची आसा म्हणून सो तुमी खंय एप्रोप्रिएट ऑथॉरिटी कडेन वचून तांचे कडेन टायमींग वाडोवन घेवचें नाल्यार कितें तरी एक ऑर्डर हाडची फाल्यां हायकोर्ट आसा नाल्यार आनी कोण आसा तांकां तुमी एप्रोच जावन तुमी एक अशी ऑर्डर हाडा म्हणजे ती आमकांय फाल्यां त्रास पडना हायकोर्टाच्यो खुबश्यो ऑर्डरी येता सो त्यो हें करप ताचें पालन करप हें आमकां बायंडींग आसता सो आमी तांकां रिक्वेस्ट केलो की तुमचे प्रॉब्लेम जेन्युइन आसा आनी तुमी कोर्टाक सपोज तुमचे हे सगळे जेन्युइन प्रॉब्लेम सांगत जाल्यार कोर्ट पसून तुमचे फेवरेबलूच ऑर्डर दितले सो तांकां सगळ्यांक तें पटलें आनी टेम्पररी आमी तांकां रिलीफ दिला पण तांणी सांगलां की आमी एप्रोप्रिएट ऑथॉरिटी कडेन वचून अशी एक ऑर्डर हाडटा जाणे करून ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक त्रास जावचो ना आमचो एक हें आसा की गोंयकारांक जावं ट्रेडिशनल फिशरमॅन जावं रांपोणकार जावं हे बाकीचे सगळे जावं तांकां त्रास जावपा जायना हांगाच न्ही जाल्यार आमी वास्को पसून तांकां आमी फूल सपोर्ट करता कित्याक हें ट्रेडिशन आसा तें एक लास्ट अशें ट्रेडिशनल आमच्या हातान उरिल्लें आसा गोंयकारांच्या सो तें उरपाक जाय तशेंच आज आमकां फ्रेश नुस्तें मेळटा तें कोणा खातीर मेळटा हांचेच खातीर मेळटा सो तें उरचें आनी हे खंय तें सोडून भायर वचचें न्ही नाजाल्यार ते आमी सपोज तांकां सपोर्ट करना आज ते खंय तरी भायर वतले आनी खंय वतले सो तांकां सपोर्ट करपाक आमी फुल्ली रेडी आसा तांकांय सांगलां थोड्यो गोश्टी करपाक सो तेय रेडी आसा सो जातलें प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो